शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां रुजाय वाडो म्हापसा म्हणजे धोल्यार रुजाय वाडो थंयसर हांव आहा. ते दिसता पळय उदकाचे पायप लायनी फुटल्यात. म्हाका दिसता 2 कडेन फुटल्या दिसता. आतां हांगासलो एक रावपी आमचो फ्रेंड जॉन आहा, जॉनी न्हू, हें केन्ना फुटलें? हे जाले आतां बुधवारा दीस 15 तारखेर 15 तारखेर. 1 विकाचे वयर जाले. आनी कितें कंप्लेंट बी दिल्या? कंप्लेन दिल्या मरे. सांगता ते कोण ना ते आमची शिरगांवची जात्रा आसली न्हू, जात्रेक हाडवण आहा म्हणले आनी तेंच्यानी कामदार ना म्हणटा, भायले हाडचे ते कोण मेळोंक ना कितें म्हणटाले. म्हाका सांगलेली 2 दीस राव म्हणून. हय अजूनय आतां फाल्यांच्यान जॉयन जातले म्हणटा तें. म्हणजे आतां कंप्लेंट दिवनूय कांय करूंक ना. आतां 1 विकाचे वयर उदक हांगासर फुटलां तें वयता, वेस्टूय जाता आनी सगळो रस्तो असोच आहा. आनी थंय हें पयलें 1 वीक जालें आनी तें आतां फुडें आनी एक फुटलां. फुडें आहा तें मातशें दाखय पळया. ते 2 दीस जाले फुटलो. आतां पळय दिसता पळय हें आतां फुडें पर्यंत पावलां यो. आनी हांगासून म्हाका दिसता लोकांक चलपाकूय त्रास जाता मरे. आनी रातचे फास येता, भरता मरे हांगा. रातचें चड येता उदीक. आतां पळय कोण चलोन वयता न्हू, आतां तो 2 व्हिलरान वयता. उदीक हांगा उसळटा. फाटल्या फावटी हांवें हेज्या फाटल्यान उडय केल्लो अशेंच उदीक पावस नासतना अख्खें भरलेलें. ते वटेन फाटल्यान तेजेरूय कोणाय लक्ष नासलेलें. हांगाय पळय आतां व्हांवता उदीक आतां पळय कशें दिसता पळय. फुडें वचून कितेंय पावलां पळय उदक. फुडें हय पळयलां आतां तेंच दाखयलां न्हू. खंय पावलां तें उदीक चालू आहा. हें आतां सबंद दीस आसा चालू. हें सबंद दीस चालू आसता उदक. ते आतां न्यू पायपलायन घातल्या ती फास्ट सारकें ऑल 24 आवर्स. आनी हांगासर चीफ मिनिस्टर म्हणटा उदीक वेस्ट करूं नाका, गाडयो धुवं नाका आनी तशेंच झाडांक उदीक घालना. तुका त्रास जाता हांगा येवंक वचोंक डेली? कोंकणी येता तुका? त्रास जाता एवढ्यान तुका उदकान न्हू? डेली ट्रॅव्हल करता कॉलेजीक, सो वाटेर अशेंच आसता. अशें आसता. सकाळचें तशें जाता. आनी तुमकां कोणाचे स्कुटरीचे हांगाचे गाडयेचे बी उदीक उसाट आसता न्हू? हय सकाळी सकाळचें सकाळचें उदीक आसता. सकाळी आतां सुद्दां आसात. पळय आतां तो आतां कॉलेजीक वयता न्हू तूं? हय ताकाय त्रास जाता. हे खुबश्या लोकांक त्रास जाता आसतलो हांगासर आतां उदीक हें आतां जें वयता न्हू रस्त्याचेर पळय कितें हें म्हापसान हांगासून मातसो फुडें गेल्यार मेन रोड लागता. आतां आमी सुद्दां हांगा चल्ले खरें. आतां ही स्कुटर गेली म्हळ्यार बारीक उदीक तांबडें उदीक म्हाजेर उसळ पेंटीचे सकयल खंय पावला पळय. परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. PWDचे खूब कडेन आहा उदीक अशें रस्त्यार वत्ता, करिनात. कितलेच म्हयने करिनात. अशें नासता. आनी CM सांगता गाडयो धुवं नाका, मागीर झाडांक उदीक घालूं नाका. म्हणजे हें कितें? हें कितें? हें पावसूय पडोंक ना आजून. पळय कितें जाल्या परिस्थिती ती. हय खंय पावला उदीक पळय. हें लास्ट हें शेतान वयता मरे. हें हांगा तें देवूळ आहा, तें देवूळय आहा हांगासर न्हू मानाड आहा. खंय काय उलयता जाल्यार हय आतां लास्ट हें शेतान पावला. म्हणजे कितलें उदीक वयता आसतलें आनी दीस रात खंय पायपलायन चालू आसता. फुटलां तें. पळय हांगासर धाकटी देवळी आहा. राष्ट्रवादी ब्राह्मण प्रसन्न हय. आनी सगळी घाण जाल्या पळय हांगासर. जाल्ले उलय तुगे. हें आतां कितले जाले वता उदीक आतां हें जालें 8 दीस तरी जाले दिसता. हय वताय उदीक हें उदीक व्हांवता तें. त्या वाटेन पयलीं व्हांवतालें. तेवटेनसून. हय आतां हें हांगा पावला ते 4-5 दीस जाले. हांगा कंप्लेंट बी दिल्या कोणी? खबर ना. आतां एकल्यान कोणी कंप्लेंट दिल्या आजून पर्यंत कांय जावंक कांय ना. जावंक ना. म्हणजे तुमकां त्रास जाता आसतलो न्हू जाता उदकाचो? तर उदकाचो भायर येता येवपाक वचपाक हय लोकांक चलपाकूय त्रास जाता. त्रास जाता. बरें थँक्यू. बरें लोकांक त्रास ते जातलेच न्हू कित्याक पावस ना न्हू. कितें हें सडनली लोकांच्या आंगार उसळटा उदीक. हें पळय लोकांच्या दारांनी. हें पळय ना ना हे घे अरे अरे तुमकां कितें त्रास जायना उदकाचो? एक सेकंड. त्रास जाता पूण कोणाक सांगपाचें? कोणाक सांगपाचें? हय त्रास ना जाता जाता त्रास जाता पूण कोणाक सांगपाचें? वॉर्ड मेंबर हांगासान कोण केन्नाच पळयना. कोणाक सांगचें हांगा केन्ना इन्सान मारल्या म्हणून. करसवाडे हांव आत्तां पास जाल्लो हय ह्या रोडार सांगचे मेन रोडार सांग. अरे येदो हो कुडक्याक घातला आनी सोडला थितर. ते कारवालाचें हें आहा जाणें तो
शॉप थंयसर ते तितले हा कुडक्याक घातला बिल्डींग आहा तेगे कितें घातला ते डामर. तितलो मेन रोडासान जाणा, भायल्या तितलो. रस्त्याक थंयसर त्यानं पास केला जालें तितलेंच आनी कितें. आमी म्हापसा सिटीन आहात आमकां दिसता हांगा विलेजीन आहात खंय म्हणजे ही परिस्थिती आमची म्हापशाची आतां वयता थंयसर परिस्थिती जाला म्हापशाची वायट. वाय हां कोण आहा म्हापशान ना हेची सूट करपी कोण आहा सांगचे सारकें. कोण तरी खबर करपी आहा कोण ना. हांगा आमी इतलीं वर्सां पळय बरे हितून रावले त्या खाली सुभाष नार्वेकाराचे टायमार म्हाका दिसता नियरली 25 इयर्स आनी 30 इयर्स आमी सामके एकदम टॉप फर्स्ट क्लास. कित्याक हो रस्तो तेन्ना धाकटुलो आसलो गाड्यांचो. आयज कितें जालां कोण आहा तसले मनीस कोणाक नाका. बरे मनीस कोणाक नाका. आमचो पळय तितूनलो काडलो हो भाग आनी तितून घातलो कित्याक गरजूच ना कित्याक लागून घात. आनी आतां कितें जालां आतां लोक वाजेला सारकें. ती आपल्या घराशीन साफ करतात आमच्या घराशीन आमी साफ करतात जॉन हे आपलें साफ करता. जॉनीक विचारतो एक दीस कोणान सान मारल्या काय विचार जायना. ती जो पळय तो आहा सुपरवायझर पीएचो आहा तो व्हडलो साहेब तो मुन्सिपालिटी सुपरवायझर. मुन्सिपालिटी सुपरवायझर आमच्या वाड्यार तो हांव वय एका हातीन बायक घेवन हे मोबायलार नेटान उलोवप पूण ते आपलो सगळो आपलोच वाडो कहो तेजो वाडो न्हू तुजो वाडो आनी हे वाडो हें कितें जालां हांगासर कोण पळयता हें आतां. सारकें. ह्या आदी कितें आसलें ह्या आदी हांगासर उदक पायपलायनीन उदक येयनासलें. हय. थंयसर एक इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट इंजिनियर रावता तो खायला रावतालो विलियम म्हणून तो रिटायर्ड जालो आतां तो ना. तेणें एक दीस कितें केलें एप्लिकेशन करून म्हाजी शीन दिलें म्हाका म्हणून बनट तूं एक काम कर हांगा थोडें सायनी घे आनी एका एप्लिकेशन लाय आनी घालता. हांवें कोणाक हेल्प मागलो आनी मिडियाक मागलें मिडिया आनी आमच्या हांगा दोगां जाणां आनी लोक एकठांय जाले. मागीर कितें खबर जाणा कितें जालें ती बनट म्हणटा तूं टॅपूच ना मरे उदकूच ना मरे तूं कित्याक भितर पडला रे हो म्हाका जाबाब. अरे हें कितें नाका जालें. मागीर कितें जालें पळय सोदतात थंयसर पायप लावन सोडल्या ती ती वाशीन तेणें पळयलां वाशीन विसचे पायप घातले मोठे आनी तेजे वयल्यान भिडाचे पायप दवरला. ते भुरगे वयर रावतात आमी वाघ धरून नाचतात सुसेगाद मोडोन तें उदक सगळें थंयसर व्हान उदक 4 दीस हांगासर चॅकींग ते बिल्डिंगेचे सामकाराक थंयसर आनीक लिकेज. मागीर तो येयलो बाबडो विलियम म्हाका बनट आपलें काम जालें म्हणून उदक तूं जाणें डायरेक्ट वयर चोला चालू आहा पळय दीस रात उदीक चालू आसता. हां पळय रातचे चड येता आनी लोकांक त्रास जाता थंय आनी पळय रस्त्यार बरें जाल्लेलें आहा उदीक. हें हांगासर मँगो ट्री ट्रस्ट आहा हे पळय हे पळय हांगा परिस्थिती पळय कितें जाल्यार ती वर्स जाल्यार जाता इतले बेगीन हे PWD एक्शन घेवंक जाय हेजेर कित्याक सगळे रस्त्या पर उदीक जालां आनी उदीक वेस्ट जाता. परते एकदां सांगता चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें की उदीक वेस्ट करूं नाका म्हणून लोकांक सांगलेलें तेंच्यांनी की उदीक झाडांक घालूं नाका गाडयो धुवं नाका म्हणून. हांगासर आतां PWD स्वता उदीक वेस्ट करता कंप्लेनी दिल्ल्यो तेजेर कितें आतां 15 तारखे उपरांत तेच्या तेन्नाच्यान मरे तें जॉनी तेन्ना उदीक आतां हें वता आतां कंप्लेन दिल्या म्हणून ते म्हणटा जात्रेक गेले कोण आनी खंय गेल्या उदीक बंद करपाक हांकां जायनाका म्हणटा. हें खणून दवरलेलें तें तशेंच आहा. हे आतां पायपलायन घातल्या उपरांत हे रोड तेंच्यांनी तो खणलेलो न्हू तो रिपेरींग करूंक ना. आतां म्हापसा सकयल भितर हें म्हापसानूच पडटा स्टेट बँके कडेन आनी खूब कडेन जे खणून दवरलेले पायपलायन घालपाक केबल घालपाक ते तशेंच आहा. अशें हे पळय हें आनी परिस्थिती अशीच आहा हांगासर कांय ना. हांव न्हू केन्ना करतले आतां पावस स्टार्ट जालो आतां कितें आतां म्हाका दिसता आतां वर्स जातलें दिसता न्हू आतां कितें ना आतांय उरलें आतांय कांय करचें ना तें आतां हेंच उरतलें. लोकांक चलपाक त्रास जाता गाडयो गेले काय आंगार उदीक उसळटा. रातचे आनी फास्ट आसता पळय गाडी तितलोच जाता म्हाका तितलोच येयले जाता तितलोच काय आसता आतां पळय चलोवपा पावसान आनी वाडटले पावस वाडय बरो आहा मुगो. पयलोच नेरो रोड तितूसून खणून दवरलेले आहा तेका तेंच्यांनी डामर घालूंक ना आनी मेन फूल रोड जावंक ना आनी तितूसून हें उदीक वचता न्हू कितें सबंद रस्त्याचेर हें उदीक जाल्लेलें आहा. लोक चलून गेले काय तेच्या आंगार पडटा उदीक. तशें आतां पळय हें आतां घर जें आहा न्हू
तेंच्यांनी पळय आतां कपडे हे लायलेले हांगासर कपडे लायल्यात कित्याक उदीक भितर वयता म्हणून. आतां प्रेशर मातसो कमी आहा, रातचो खंय प्रेशर वाडटा खंय तेन्ना उदीक हे घरान भितर वयता. हे अशी पावसान वयता न्हू ते आतांय वयता पळय पायपलायन फुटल्या म्हणून. 8 दीस जर पायपलायन तुमी रिपेर करिना जाल्यार जातलें कशें. आतां हांगासर खुरीस आहा, हांगासरूय घाण जाल्लेली आहा ह्या उदकाक लागून.